महाराष्ट्राचें सरकार आसतना गोंयांत पावर कितें काम केलां हें पयलीं आमकां दाखोवचें. नंबर 2, हे जे स्मार्ट मिटर आसा ते गेली 2.5 वर्सां सबंद भारतभर काम जाल्लो. काँग्रेसची राज्य आसा पळय, फॉर एग्जाम्पल आंध्र प्रदेश आनी खंय खंय थंय वचून हेणें हें आंदोलन करचें, कारण तांणी थंय बसयले. आंध्र प्रदेशांत सगळ्यांत चड हे केल्या, लाखो मिटर आंध्र प्रदेशांत बसयल्या. पार्ट ऑफ तेलंगणांतूय बसयल्या, पूण थंय दुसरो आसा तेलंगणा, आमचो चंद्रबाबू नायडू. आनी म्हज्या म्हायती प्रमाणे ह्या लोकांक जे कोण थंय भितर गेल्या पळय काँग्रेसचे, तांकां खबर आसा की ना हें पळोवया. आप जे कितें उलयता पळय तांकांय म्हणून रिक्वेस्ट, पंजाबांत वचून पळया, दिल्लींत वचून पळया. आनी थंय स्मार्ट मिटर आसा ते कोणी बसयल्ले, केन्ना बसयले, त्याची ओगीच हांगा येवन लोकांक पेटोवन घालप गोंया येवन, आनी आपले स्टेटीन आपले जे राज्य करता त्या स्टेटीत ते बसोवप. हेतून करतना पयलीं तांणी ही राज्य तांचे हातूंत पावरींत आसा. काँग्रेसच्या हातूंत कर्नाटकांत आसा, आमच्या हातूंत आसा, थंय पयलीं बंद करचें, मागीर गोंया आंदोलन करचें. हांगा गोंया पेटोवन घालपाचें काम तांणी करचें न्हय. इलेक्शनाच्या वेळार नाकाशिल्लें करचें न्हय, कारण हें जें डिसिजन घेतलां तें आमच्या युनियन मिनिस्ट्री फॉर पावर हांच्या माध्यमांतल्यान आयलां. आनी JRC आनी पावर डिपार्टमेंट ते आमकां मार्गदर्शन करता आनी तातूंतल्यान हें काम जाता. हाचेर जर कोणाकूय कितें क्वेश्चन आसा, आमचे इंजिनियर आसा आमचे मयुरेजी, हे ह्या हेचे इन्चार्ज आसात, हांकां कोणाक ह्या विशीं कितें विचारपा जाय तांणी आमचो जो सुपरिटेंडिंग इंजिनियर मयूर हेजे आसा तांचे कडेन वचचें. तांकां जर टायम मेळना जाल्यार हांव ताचो टायम घेवन तांकां दिता. ओगीच नाकाशिल्ली बडबड करून चीफ इंजिनियराच्या कॅबिनांत वचून आमकां काम करपा खातीर हें दवरप हें बरोबर न्हय. कारण अशा लोकां पासून सगळ्यांनी सावध रावपाक जाय. आनी त्या खातीर म्हजी विनंती लोकांक की ह्या लोकांची ज्यो स्टेटी सरकार आसा थंय हें ऑलरेडी काम चल्लां, अशा लोकां पासून सावध रावा. पयलीं तांकां विचारा तुमच्या मनां आयलें जाल्यार तुमचे जे स्टेटी आसा थंय बंद करा आनी मागीर गोंया येवं. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.